सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो, तुमचे सव्वे आसो. सामातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सौम्या. मातेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 28 आणि वोळ 16 तावन 20 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 28 verses 16 to 20. तेने 11 शिस गलिल्या गेले. जेजून तांकां मेळोंक सांगिल्ल्या दोंगरार येवन पावले. ताका पळयता शिसांनी ताका नमस्कार केलो. तांचे भितरल्या थोड्यांचो दुबाव तो वळ पर्यंत उसोंक नातलो. जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर्व पदवी दिल्या. देखून वचा आनी समेज परजांचें शिस करा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया. आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया. आनी हांव सदांखाल संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमचे सांगत आसतलो म्हणून उगडास दवरा. देवाचे उतर हे वखडी तुका क्रिस्ता. आनी हांव सदांकाल संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमचे सांगत आसतलो म्हणून उगडास दवरा. तो जेजू खंय आसा? जेजू खंय आसा? हांव खंय आसा? हांव आतां खंय आसा? जल्मातना खंय आसलो? ल्हान आसतना खंय आसलो? शिकतना खंय आसलो? पण आतां खंय आसा? तुमी आतां कोणाक पळोवन आसात? हांगा उबो आशिल्ल्या पदाचेर वळखतात की जल्मातना, भुरगो आसतना, शिकतना, ह्या संवसारांत हांगातल्यान वेताना कोणाक आतां तुमी पळोवन आसात? आतां आशिल्ल्याक न्ही. म्हाका जल्मातना पळयला तुमी, ह्या ल्हान बाळशें आसतना, ह्या बाळक आसतना, ह्या तरणाटो भुरगो आसतना, ह्या शिकतना. हांव आतां आसा देखून तुमी म्हाका पळयतात. हांव मेल्ल्या उपरांत तुमी म्हाका पळयतात. सांगा. तरी आशिल्ल्याक आमी पळयता, नातिल्ल्याक पळोवंक जाता. देखून तो सवाल म्हणजे हे जेजू खंय आसा? आमी पटून पडुल्लो भाव भयणीनो. देवाचे उतर वाचून नियाळ कर न सता मिस्तर गोटू जाणा जाता पर्यंत आमी पटून पडुल्लो. पूण जेजू संवसारांत आसतना बाप खंय आसलो? पयलें हें सवाल. जेजू संवसारांत आसतना बाप खंय आसलो? देखून माथ्याच्या वांजेलांत अवस्वर 9 जेजून संवसारांत आसतना आमकां बाप खंय आसा म्हणून दाखोवन दिला. खंय आसा ऐका. तर तुम्ही अशें मागा. अशें मागा. आमच्या बापा सर्गींच्या. आमच्या बापा सर्गींच्या. तरी बाप खंय आसा? कीर्तन 115 आणि वोळ 3 कितें म्हणटा ऐका. कीर्तन 115 आणि वोळ 3 Psalm 115 verse 3. आमचो देव सरकार आसा. आमचो देव खंय आसा? या लुकाचो वांजेला वस्वर 10:21 कितें म्हणटा. लूक चॅप्टर 10 verse 21. जेजू संवसारांत आसतना बाप खंय आसलो? ऐका. तेच घडये जेजू पवित्र आत्म्या थंय संतोषान बरोवन म्हणालो, बापा सर्गा संवसाराच्या धन्या. थंय जेजू म्हणटा बापा सर्गा आनी संवसाराच्या धन्या. तरी बाप खंय आसा? पूण जेजू संवसारांत आसलो, पूण आतां आसा. जेजू संवसारांत आसलो, मनीस जावन आसलो. मनशाचें रूप घेवन तो आसलो. देखून आमी गायता, शब्द मनीस जालो, सर्गींत तो देवलो, बापान ताका धाडलो, तारक तो जालो,
शब्द मनीस जालो सर्गीत हांव तो देवलो बापान ताका धाडलो तारोक तो जाल मनशाचें रूप घेवन मनशाचें सडवण कर जेजू सर्गाक सोडलो जेजू सर्गाक सोडलो अल्फा ओमेगा पयलो निमान रंबानीयन जावन देव तो खंय तावन आयिल्लो थंयसर तो फाटीं गेला आनी खंय तावन तो आयिल्लो जोन समजला वसो 3 आनी वळो 13 सांगता जॉन चॅप्टर 3 वर्स 13 सर्गींत हांव देवून आयलो सर्गींत हांव तो देवून आयिल्लो मनशा तो मनशा पुत संवसारांत रावोंक ना हेर कोणी हेर कोणी सर्गी सोडून गेल्लो तो सर्गा सोडून गेला सर्गींत हांव देवून आयिल्लो मनशा पुत सर्गाक सोडून गेला भाव भयणी देखून जेजू खंय आसा सर्गार आसा हें सत आज आमी जाणा जावी हाज्या पयलीं तुमकां गुंडाळ्यान हांवें तुमकां दाखोवन दिला जेजू आसा आनी तो सर्गार आसा आनी सर्गार खंय आसा मार्काच्या वांजेलांत वचो 16:19 ऐका मार्क चॅप्टर 16 वर्स 19 मार्क 16:19 अशें तांचे लागीं उलोवन जाल्या उपरांत सोम्या जेजूक सर्गाक उपान घेतलो थंय देवाचे उजवे कुशी ताणें बसका घेतली जेजूक सर्गाक उबान व्हेला आनी थंय देवाचे उजवे कुशी देवाच्या बापाच्या उजव्या कुशीन ताणें बसका घेतली तो बसोन आसा तो सर्गार आसा तो सर्गार सोडून गेला आनी बापाच्या उजव्या कुशीन तो बसोन आसा आनी बाप आनी पूत दोगी सर्गार आसात ते संवसारांत कोण आसा संवसारांत कोण आसा देखूनच जुवांच्या वांजेलांत वचो 14 वळो 16 आनी 17 जेजू म्हणटा जॉन 14 वर्स 16 17 तवळ हांव बापा लागीं हांव बापा सशी वेता तो तुमच्या बापा सशी म्हज्या बापा सशी हांव सोडून वेता म्हणांगी ना आपल्याशी सांग पूण तसो जेजू कितें म्हणटा हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो आनी हो तुमचे सवे सदां काळ आनी हो तुमचे सवे सदां आनी हो तुमचे तुमचे सवे सदां काळ सदां काळ रावतलो तरी तुजे सवे म्हजे सवे आमचे सवे सदां काळ रावता कोण ताणें बसयल्लो बापा लागीं मागून धाडिल्लो पवित्र आत्मा देखून ताच्या दुसऱ्या वाचपांत एफेसकारांक पयल्या पत्रांत अवसर 1 वर्स 17 सांग पावल कितें मागता पळय एफेसकारां खातीर कितें मागता ऐका एक घडी एफिशियन्स चॅप्टर 1 वर्स 17 आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो देव महिमेचो बाप आपणाची तुमकां सारकी वळख मेळचे देखून बापाची सारकी वळख दिवचे खातीर पुताची सारकी वळख दिवचे खातीर तुमकां जाणवायेन भरता तो आनी आपले दर्शन दया करता तो आनी आपणाचें दर्शन दया करता तो पवित्र आत्मो तुमकां दिवंक पवित्र आत्मा तुमकां दिव म्हणून आमी मागता देखून ह्या दिसांनी जावं पुरो भाव भयणीनो वस्त रेत्रा वेळा जावन शुक्राच्या शनिवाराच्या रेत्रा वेळा परत्यान सांगता मागा पवित्र आत्म्या खातीर तुका आनी म्हाका आमकां सारकी बापाची वळख दिवच्या खातीर जेजूची वळख दिवच्या खातीर मागा पवित्र आत्म्या खातीर त्या देण्या खातीर आनी संपूर्ण वळख संपूर्ण सत तो तुका कळीत करतलो जुवां संजेला वचो 16 वळ 13 जेन्ना स्वताचो पवित्र आत्मा येतलो तो तुमकां अर्ध्या कोऱ्या इल्लेशा ऐका सतासो पवित्र आत्मो आयलेल्या वेळार सतासो म्हळ्यार सत म्हळ्यार बापाचो आत्मो सत म्हळ्यार जेजूचो आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक वन पायतलो देखून आज आमी त्या देण्या खातीर मागासे पवित्र आत्म्या खातीर मागासे आनी येवच्या हप्त्यान 3 दीस ब्रेस्त शुक्र सोनवार 3 दीस हांगासर सकाळीं 8 ते 4 वरां पर्यंत आमकां वर्त बरो अवकाश आसा
हे ध्यान जोडूंक आपणांक आनी संपूर्ण तरान ह्या पवित्र आत्म्याच्या ध्यानाक आपणावन बापा आनी पुताच्या एकवटांत येवंक रावंक जियोंक. ह्या पयल्या वाचपांत आमी आयकुया अपोस्तलाच्या कृत्यांत अवस्वर 1 आनी वळी 1 सावन 11 सुरतू अपोस्तलाच्या कृत्यांत कितें बरयलां आयका. पवित्र आत्म्याची बसवणी. पवित्र आत्म्याची बसवणी केल्या. देखून आमी कितलेय पटी हांगा येवन कितलेय पटी देवाचें उतर आयकून फाटी वेता काल आमच्यो संवसारीक गरजो घेवन येता भाव भयणीन आमकां कांय फायदो ना. पूण बसयल्या त्या पवित्र आत्म्याक आमी घेवन वता. तुमकां ना एकसुरपण ना भे ना भिरांत ना खावजेनी ना आकात. खाली आमी उल्लेख केलो वस्त्रेतेरेंत हांवें उल्लेख केलो. शांती तुमकां संतोष तुमकां उल्हास तुमकां मोग तुमकां मायपास तुमकां दया तुमकां काकलो तुमकां धैर्य तुमकां बोळ तुमकां गिन्यान तुमकां समजोवणी तुमकां आनी कितें कृपा तुमकां सत तुमकां उजवाड तुमकां जिवीत तुमकां. काही एक वांटो न्ही सगळें तुमचें जाता. पवित्र आत्म्याक आमी ध्याना रुपांत जोडलें सगळें हांव सांगता न्ही सगळें म्हजें जालां. हें सगळें म्हजें जालां. देखून हांव विंगड म्हाका मोग जाय म्हाका शांती जाय म्हाका समाधान जाय म्हाका संतोष जाय म्हाका उल्हास जाय ना. पवित्र आत्मा आसा म्हणटा ना सगळें तुजें थंय बरोवन बरोवन तुज्या मापान तूं जोडताय. देखून आतां आयका म्हज्या ग्रंथाच्या पहिल्या भागांत ए थियोफिला जेसून आपले काम सुरू केले हे ग्रंथाचो पयलो भाग म्हळ्यार रसा लुकाचो वांजेल बरयल्लो कोणे. ही अपोस्तलाची कृत्यां बरयल्लीं कोणे. तातूंत आसा पळय कामां सांपावलाची जाल्यार बरयलां लुकान. देखून ते म्हज्या ग्रंथाच्या पयल्या भागांत म्हळ्यार लुकाच्या त्या वांजेलांत जेसून आपले काम सुरू केले तवळतावन ताका सर्गाक उपानवेलो तो दीस पर्यंत बरयलां सुरूत बरयलां. संवसारांत आसतना ताणें कितें काम केलें कसलीं अजापां केलीं विजमितां केलीं कट बरयलां मात न्ही थंय पयल्या वळेन तें सांगता ताका सर्गार ताका सर्गाक उपानवेलो तो दीस पर्यंत. देखून कोणाक सांगताले जेजू ना संवसारांत मनशा रुपार जेजू ना. जेजू सर्गार उबान मेला तो बापाच्या उजव्या बसोन आसा तो सिंहासनाचेर बसोन आसा. एक न्ही साबार दाखले आतां तुमच्या मुखार दवरता. ताका सर्गाक उबान व्हरता पर्यंत ताणें केल्ल्या आनी पवित्र आत्म्या मार्फत आपणे विंचून काडलेल्या धर्मदूतांक ताणें शिकयलेल्या सर्व संगती विशांत हांवें बरयलां. ताणें केल्ल्या मात्र न्ही ताणें बसयल्ल्या त्या पवित्र आत्म्यान जोडूल्ल्या त्या धर्मदूत आनी कितें केलें त्या विशयात हांवें बरयलां. आपल्या मरणा उपरांतल्या काळार आपूण परत्यान जिवंत जाला म्हूण साबार रुजवात्यांनी ताणें तांकां दाखोवन जिवंत परत रुजवात्यो जायत्यो आमी आयकल्यात वय मू पासकां पेस्ता उपरांत हर एका शिकोवन येता आयकोनाय. तूं कितले फावटी दिश्टी पडलो आयच्या शुभ वर्तमानांत थंय वयर बरयलां दिश्टी पडटा. सर्गाक वयच्या पयलें तांकां दिश्टी पडना तांच्या मुखारच तो ताच्या दोळ्या मुखारच सर्गाक सोडून वता. तो जिवन जाल्ल्या विशयान ती साक्ष आसात. तो सर्गाक सोडून गेल्ल्या उपरांत ती साक्ष आसात. सो सर्गार आशिल्ल्या विशयान ती साक्षी आसात. देखून आतां तो खंय आसा म्हणलें जाणा जाल्ल्या उपरांत त्या जेजूक पळया जिवन जाल्ल्या जेजूक पळया महिमेवन जाल्ल्या जेजूक पळया जैतेवन जाल्ल्या जेजूक पळया. न्ही गर्दनाच्या गोट्यांत तो आनीक बाळोक जावन ना. म्हाका समजना संवसारांत कित्याक बाळोक जेजूक मुखार दवरून लोकांक थंयसर फटयतात म्हणून. कित्याक ताका कुर्सायल्या जेजूक मुखार दवरून ताका लोकांक फटयतात म्हणून. आज ताणें कितें केलां त्या विशयान तुमी समजया लोकांक. पूण तूं खंय आसा आज आमची दिश्ट कोणाचेर आसा जी. कोलोसाकारांक बरोवन सांग पावल सांगता अवस्व 3 वळी 1 तुजी म्हजी आमची दिश्ट बाळोक जेजूचेर आसा जेगे कुर्सायल्या जेजूचेर आसा जेगे या जेजूचो पोंड जेरुसलेमांत आसा त्या पोंडाचेर आसा जेगे या तो बेतलेमांत जल्मालो म्हणून बेतलेमाचेर आसा जेगे या तो नाजरेतांत व्हड जालो म्हणून नाजरेताक आसा जेगे त्या कोपेलांत या तेंच्या जेरुसलेमांच्या टेंपलाक आसा जेगी तुजी म्हजी आमची दिश्ट खंय आसा जैका. क्रिस्ता सांगता जर तुम्ही जिवंत जाल्या ही पळय कोण पळय क्रिस्ता सांगता जिवन जावनातली ती बाळोक जेजू काडून आसात. हांगा देवाचें उतर सारकें सांगता क्रिस्त जिवंत जेजू तें खरेंच तुमी जिवंत जाल्यात तर उठल्यात जाल्यार सर्गींच्यो वस्तू तुमी अत्रे आसता न्हू आमी सर्गींच्यो वस्तू अत्रे गाजय तो वैभव ती महिमा
ती ससनाची जिनी आम्ही अत्रेगा अत्रेगा थंय क्रिस्त थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा. खंय आसा? देवाच्या उजव्याक बसून आसा. थंय बसून आसा. तुम्ही सर्गीची ग्रेस काय आपणाया अत्रेगा. आणि आम्ही आमच्या काय म्हणतात पोट्ट दोळ्यांनी या आमच्या दोळ्याच्या या कुडीच्या दिश्टीन आम्ही पळयता ना. आम्ही भावार्थाच्या दिश्टीन आज पळयची जेजूक. भावार्थान बरोल्लो स्तेपान, पवित्र आत्म्यान बरोल्लो स्तेपान. आमी वाचता Acts chapter 7 verse 55. पळया न्ही ताका थंय महिमेवन जाल्लो, जैतेवन जाल्लो, जिवन जाल्लो, सर्गा सोडून गेल्लो जेजू कसो ताका दिसता. पळया ऐक Acts chapter 7 verse 55. पूण स्तेफान पवित्र आत्म्यान भरून हे सकट कळी जाता पवित्र आत्म्यान भरल्यार मात बाबा. ही सता एक गोटी हे मिस्तेर ही सकट ही जाणवाय तुका सगळींची जाणवाय तुका मेळटा पवित्र आत्म्यान तूं भरल्यार मात्र ना मेळना. हांगा स्तेफान पवित्र आत्म्यान भरला सर्गाक दिश्ट लावन रावलो. आणि पवित्र आत्म्यान भरल्यांची दिश्ट सरकार आसता धरणीर आसना संसाराचेर आसना. हे एक तुम्ही उडास दवरा. देखून ओडोली भावान उल्लेख केलो सांपावलांनी उल्लेख केला पवित्र आत्म्यान भरलो सांपावलो हो संसार कितें म्हणटा कोयर म्हणटा. कित्याक ताजी दिश्ट ह्या संसाराचेर न्ही ताजी दिश्ट आणि जेजू संसारांत आसतना ताजी दिश्ट संसाराचेर ह्या धरणीचेर नातिल्ली. ताजी दिश्ट सदांच सर्गाक दिश्ट लावन तो जावं दी उंडो मोडटाना जावं दी ह्या 2 माश्टल्यो 5 उंडे कुडकेकन 5,000 जाणांक वांटताना जावं दी ह्या बापान ताका उगडापी गेली सता त्या बापाक अर्गां दिताना जावं दी सर्गा संसाराच्या धनिया म्हणून ताजी दिश्ट सर्गार आसा. आणि हांगा आमी वाचता कितें करता स्तेफान सर्गाक दिश्ट लावन रावलो. स्तेफान पवित्र आत्म्यान भरला सर्गाक दिश्ट लावन रावला तवळ देवाची महिमा. पळया पवित्र आत्म्यान भरल्या स्तेफानाक कितें पळोवंक मेळटा देवाची महिमा आणि जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलेलो ताका दिसलो. खंय आसा देवाच्या उजव्याक उबो आसलेलो ताका जैतेकडे दिसलो. बसला म्हणटा तुमी पूण हांगा जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलेलो ताका दिसलो. कित्याक तो उबो रावला हांगा जैतेकडे तो बसला उजव्या बसला सिंहासनाच्या बसला वय मू पण हांगासर पवित्र आत्म्यान भरलेल्या स्तेफानाक जेजू उबो रावल्लो दिसता. खंय कित्याक उबो रावला स्तेफानाक स्वागत करूंक. वा शाबास म्हणूंक म्हाका तूं वळखतालें तुजी दिश्ट म्हजेर तुवें दवरल्या म्हणून तुजो आत्मो तुवें म्हाका दिलाय म्हणून हे मारतीर मोर म्हजे खातीर तूं मरताय म्हणून हे रग तूं म्हजे खातीर वारयताय म्हणून सताक तूं साक्ष जावन जियेताय म्हणून खरेंच तूं म्हजो फाटलावदार म्हूण तूं रुजू करताय देखून. जेजू उबो रावला. उबो रावला मात्र न्ही देवाची महिमा पळयता. खंय धरणीर न्ही सर्गार. निमतीन कसे जेजू आसा तो जिवन जाला तो सर्गाक सोडून गेला आणि बापाच्या उजव्या बसोनी आसा आणि हांगासर दर्शनांत स्तेफान ताका उबो रावल्लो पळयता. देखून हे सत जायत्यांक कळीत ना. देखून तो चिंतात जेजू खंयच्या एका वस्तूंत आसा एका इमाजींत आसा एका पिंतुरांत आसा. हें पिंतूर खाली उगडास जिवन जेजूच्या हाका उडासाक मात तितलेंच. कालच्या शिकवणीत ती बाबा विक्रमान जायत्यांक दाखले दिले. जुवांच्या वांजलांत जायते गुर्त आसात. उजवाडाचो गुर्त आसा बऱ्या गवळ्याचो गुर्त आसा दाखवलेचो गुर्त आसा आनी कितें सबार गुर्त दिल्यात. ते गुर्त खाली तुका सुचना मात्र मंगळूರಿಗೆ 30 किलोमीटर बरयलां तो पात्राधर मंगळूರಿಗೆ ते मंगळूर जाता. हांगा थंय वचूंक आसा मुखार म्हणून वेताना खाली सुचना मात्र संकेत मात्र एक सिंबल म्हणटा आमी. खाली जिवन जेजू मात्र आमी तुमच्या मुखार एक पिंतरा रुपार म्हळ्यार पिंतुरा रुपार दवरला. कित्याक तो खंय आसा म्हण तुमी समजाचे तो वाऱ्या रुपार ना भाव भयणी. थोड्यांक पिंतुरी पळोवंक नाका पळय तांणी चिंचे जेजू वाऱ्या रुपार आसा या खाली खंयच्या उजवाडा रुपार आसा या खंयच्या सता रुपार आसा. हे उजवाड सत आत्म मनशांत येवन बिडार केल्या शिवाय तुका ताजो अनुभव जायना.
देखून संपूर्ण तरान मनशां थंय येवन तांणी बिडार करची. देखून आत्तां हांवें सांगलां पवित्र आत्मा तुजे थंय आयलो जाल्यार सत तुजे थंय, न्हीद तुजे थंय, मोग तुजे थंय, आनी शांती तुजे थंय, समाधान तुजे थंय, धैर्य तुजे थंय, बोळ तुजे थंय, जानवाय तुजे थंय, कृपा तुजे थंय, उजवाड तुजे थंय, जिवीत तुजे थंय, तुजे थंय प्रत्यक्ष जाता. देखून हांगा दोळ्यांक दिसता, स्तेफानाक जेजू दोळ्यांक दिसता की ना, ती वास परतून वास नाजाल्यार आमी थोडे फावटी आमी पळय थोडे आसात, थोडे इतले हे मूर्ख आसात की तांकां अत्मीक म्हळ्यार तोळे धांपून सगळें पुराय दिसानांतलें पुराय अत्मीक. हांगा ऐका पूण स्टेफन पवित्र आत्म्यान बरयल्लो स्तेफान सर्गाक दिश्ट लावन रावलो. दोळे उक्ते करता ताजी दिश्ट सरगार आसा तवळ देवाची महिमा तो ताज्या दोळ्यांनी देखता आनी जेजूक देखता. देवाच्या उजव्याक उबो आसलेलो ताका दिसलो. मनशा पुता रुपार उबो आसलो तो देखता, न्ही एका सावळे रुपार. जेजूक तो देखता ताणें पळयलो म्हणटा देवाचे उतर. देखून आज आमकां साहित्य कडेन आयको मेळटा कसो तो सर्गा सोडून गेला तुमी पळयतात तसोच देवून येवसोय तुमी पळयतल्यात म्हणटा देवाचे उतर. रेव्हलेशन चॅप्टर 1:7 उगडापांच्या बुकांत वाचवारी 1:7 पळय तो येता कुपा बराबर. येता तो सोडून गेला न्ही, फाटी येता न्ही तो येता. मागीर तुमकां आयको मेळटलें कुपा वयर तो सोडून गेलो म्हणून. आयच्या शुभ वर्तमानांत कुपान ताका कितें घालो वेडो घालो म्हणून. पूण आतां फाटी येता न्ही, तो येता कुपा बराबर. हर एकलो ताका पळयतलो. पोळ्यांनी बरयलां हर एकलो ताका पळयतलो. ताका पळयचें जाल्यार ताणें आसाची की ना. बाळ ओग जावन पळयतले की लोक, कुर्सार उमकाळसो पळयतले की. तो कुपा बरोबर येताना ताका पळयतलो. मागीर मेमन जाल्ल्या जेजूक पळयतले, जिवन जाल्ल्या जेजूक पळयतले, जैत्यवन जाल्ल्या जेजूक पळयतले. मात न्ही सर्गा संवसारच्या कितें म्हणटात सौम्या सोडवंदराक ते पळयतले. कितें बरयलां? पळय तो येता कुपा बराबर तो येता. हर एकलो ताका पळयतलो. ताका कश्टिल्यांचे दोळे ताचेर पडतले. बरयलां हांगा कश्टिल्यांचे दोळे, तांची दिश्ट, तांची नदर कितें करतली? ताचेर पडटली. संवसारांतल्यो सगळ्यो परसा ताचे खातीर विलाप करतल्यो. पळयतल्यो. मागीर तांकां कळटलें आमी कुर्सायल्लो, आमी कश्टिल्लो, आमी दगदिल्लो वच म्हणून. त्या दाळा संवसारांतल्यो सर्व परसा ताचे खातीर विलाप करतल्यो. खंडीत जावन हे करतले. आमेन. बरयलां. देखून सत मानून घे. वडोली भावान सांगलें न्ही की जेजूक दाराय वो दुबाव तो दुबाव, हें सवाल तें सवाल कळ्ळाक तुमकां. जेजू एकवटान तुमी आसा जाल्यार, जेजूक तुमी सोमी म्हणून स्विकार केला जाल्यार ताचे तुज्या खातीर म्हज्या खातीर रगत व्हरून कुर्सार मारून आमच्या पथकांच्या बक्षांनी ताणें जोड दिलां जाल्यार कित्याक तुमकां ही उरलीं सवालां? ती सैतानान घालचें तुमच्या मोतींत. हांगा वस्तेरेत्र्या वेळार हांवें सांगलां सैतानाक तुमी कितेंय केल्यार जाता पूण ताजें उतर आयकल्यार ताका जायना. देवाचें उतर परगट जाल्लें ताका जायना. कोरिंथांत पयल्या दुसऱ्या पत्रांत वचो 4:3 आनी 4 सांगता सुवार्थेंत आसलो उजवाड तुमी पळोवन जो. देखून तुमी वडयले खालच्या शिकवण्या ती भावान हांगा बरो एक दाखलो दिलो. हांगा तुमी सुरू येतात गायन चलता, दनपारां गायन चलता, मदें मदें गायन चलता. ती स्टार्टर्स केल्ल्या बरी म्हणून. थोड्यांक स्टार्टर्स केल्ले आसतना पोट भरता मागीर मेन कोर्स नाका तशें म्हळ्यार देवाचें उतर नाका म्हणून एक बरो एक दाखलो दिवन वपार म्हणल्या बरी समजूच्या रितीन सांगलें काल भावान. हांगा कितें म्हणलां? आमी परगट करता ती सुवार्ता. थोड्यांक ती दंपलेली आसा जाल्यार सुवार्ता नाका, उतार नाका. फादर काणयो सांगा, जोक्स सांगा, पूण कसलीं खंत राव म्हणा, कितले धाकले दिया, उतार नाका. हांगा देवाचें उतर सांगता आमी परगट करता ती सुवार्ता, शुभ वार्ता. थोड्यांक दंपलेली आसा कोणाक दंपलेली आसा तर नासाचे वाटेक लागलेल्यांक मात्र ती दंपलेली आसा. कोणाक पळय देवसरान ताची कन्न घेतल्यान तांकां देवाचें उतर दंपलेलें आसा. कित्याक? सुवार्थेचो उजवाड. सुवार्थेंत आसा उजवाड, सुवार्थेंत आसा मोग, सुवार्थेंत आसा कृपा, सुवार्थेंत आसा सत, सुवार्थेंत आसा जानवाय, सुवार्थेंत आसा सकत, सुवार्थेंत आसा काकलूत, सुवार्थेंत आसा सकड पवित्रपण, भाग्यवानपण आनी जिवीत. हें तुमी तांणी पळय मात्र न्ही जोडी नाये म्हणून ह्या संवसाराच्या अधिपतीन म्हणजे देवसारान तांचे अविश्वासी मोती कुरड्यो केल्या ना.
कितले उतार दिवन दिवन फाटल्या 32 वर्सां भोवमान दिल्लें उतार कालच्या दिसा भावान हांगा सांगलें ते उतार आयकोन हे 4 जाण भाव हांगा उतार दिवंक तांकां देवान तयार केला आयकोन. म्हाका आतांय उडास आसा हे 4 जाण भाव हे उतार आयकोन ते सत म्हूण मानून घेवन आज जेजूक वळखोन आज ते देवाचे उतार दिवंक शकतात. तुमी कित्याक शकनात? अर्थ कितें? ह्या कानांत आयकोन त्या कानांत सोडटात दादले बायल मनशां दोनी कानांत आयकतात तोंडांत सोडटात खबऱ्यो करून. भुरगीं कानांत आयकतात दोळ्यांत आयकतात नाकांत आयकतात तोंडांत आयकतात खंयच्यान आयकोन जाता आयकतात मागीर खेळून पुरे सोडटात. तुमकां आयकतना बेजार जाता. आमी आमच्या भुरग्यांक इस्काला गेल्ल्यांक सारकें आमी शिकना जाल्यार आमी तांकां जोर करता. हांगा कितलेशे देवाचे उतार दिवन तुमी कितले शिकल्यात ते जोर करीची की नाका. तुमच्या भुरग्यांक तुमी शिकनातल्या जोर करतात हांगा बोबमान परत उस्तून दिल्ली सतां तुमी आनीक मानून घेनात तुमकां आनीक कळनात जोर करीची की नाका. कित्याक बेजार? देखून ह्या संस्थेच्या अधिपतीन तुमच्या मनाक कुर्डी केल्यांत देखून सुवार्थांत असलो उजवाड तुमी पळयनाय म्हणून ताणें केल्यांत. देखून तो वावडाला सांगलें देवाची वळख मेळच्या खातीर जेजूची वळख मेळच्या खातीर सा पौल कितें बरयता परत वास दुसऱ्या वास 15 वर एफएस घरां बयल्या 15 वर 1:17 आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्त असो देव महिमेचो बाप सोम्या जेजू क्रिस्त असो देव महिमेचो बाप आपणाची तुमकां सारकी वळख मेळचे खातीर वळख तुमकां सारकी जावचे खातीर जाणवायेन भरता तो आनी आपले दर्शन दया करता तो. मात्र जाणवायेन भरल्यार पावना आपणाचें दर्शन दया करता तो. पवित्र आत्मो तुमकां दिव म्हूण आमी मागता. देखून आमी म्हणटा जाणवायेन तुज्या भर मनाक म्हज्या करपेन भर म्हाका देवंक तुका सेवा. जाणवायेन तुज्या भर मनाक म्हज्या करपेन भर म्हाका देवंक तुका सेवा. कित्याक आत्मो जाणवायचो आत्मो. आयजा चॅप्टर 11 वर्स 2 कितें म्हणटा 2 and 3 इसायाच्या पुस्तकांत वचवर 11 2 and 3 कितें म्हणटा ऐका. सर्वेस्पराचो आत्मो ताचेर येवन रावतलो. हो आत्मो तुका देण्या रुपात दिला वय तर तुजेर येवन देवन रावला तर जाणवायचो आनी जाणवायचो आत्मो ही जाणवाय तुका देवाची वळख करून दिता जेजूची वळख करून दिता. आज म्हाका बापाची वळख जाल्या पुताची वळख जाल्या सर्गीच्या राजाचे गुट जाता मिस्तर म्हाका कळीत जाल्यार कोणी कळीत केल्यात? सेमिनारींत आसतना म्हाका कोणी कळीत करूंक ना. हेच जाग जावन 5 वर्सां सेवा दिवन आसतना म्हाका कळीत करूंक ना. खंयच्या शिकोनदारान म्हाका कळीत करूंक ना. आज म्हाका येसर गुट हे मिस्तर कळीत जाल्यात पवित्र आत्म्याच्या जाणवाय वरवीं. पवित्र आत्म्यानी सतां गुट मिस्तर जाणवायचो आत्मो तुमचेर येतलो आनी समजणेचो आत्मो. मात न्ही ती जाणवाय तुका समजोनी दितली गिन्यान दितली बुद्धीचो. मात्र न्ही तो तुका मात्र बूध शिकोवचो न्ही म्हळ्यार बूध शिकोवचो म्हळ्यार बुद्धीचो म्हळ्यार समजता न्ही कितें तुका बूध शिकयता म्हळ्यार तशें न्ही. एक बाळ बूध आसा आनी एक बूध बाळ आसा वय मू. बूध बाळ उपकारा पडटा बाळ बूध कळ्ळें. बूध बाळ उपकारा पडटा बाळ बूध नासा करता वय मू. पळया न्ही समजता तुमकां. बुद्धीचो आत्मो आनी पदवेचो आत्मो. आतां आमी अशें उलयता जाल्यार बेश्टेनी भियान उलयता गे. ओ पवित्र आत्मा आमच्या मुखांतर उलयता जाल्यार तो पदवेन उलयता. मागीर तुमकां आयको मेळटलें आयच्या शुभ वर्तमानांत सर्गा संवसारा बापान म्हाका ती पदवी दिल्या तीच पदवी हांव तुमकां म्हज्या शिसांक दिता. वसा सगळ्या संवसारावर वसा बापाची वळख करा पुताची वळख दिया पवित्र आत्म्याची वळख दिवन तांकां पवित्र करा पवित्र स्नान दिया. आता पवित्र स्नान म्हणटा उदकान बुडलेले आसतना तुमी पवित्र जायनात. बापाची खरी वळख जाताना पुताची खरी वळख जाताना पवित्र आत्म्याची खरी वळख जाताना तें सारकें स्वरूप तूं आनी हांव आमी जोडटाना आमी जाता पवित्र. त्या मात्र आमी म्हणयात आमी पवित्र स्नान जोडला घेतला म्हणून. साबारदान चिंता बुडोवन काडल्यार पवित्र स्नान म्हण तो पवित्र स्नान न्ही. खरेंच तूं पवित्र जाताय बापाक वळखून खरेंच तूं पवित्र जाताय पुताक वळखून खरेंच तूं पवित्र जाताय पवित्र आत्म्याक आपणावन तें जावन आसा पवित्र स्नान. हें स्नान जोडीचें जायते फावटी सांगलां न्ही आनी कोणें जुवां बाबतींत सांगूं ना हांव तुमकां उदकान स्नान दिता पूण म्हजे उपरांत एकलो येतलो तो तुमकां उज्यान आनी
आत्म्यान स्नान दितालो म्हणटना उज्यानाने आत्म्यान म्हणटान पळय संपूर्ण तरान तुका नितळ जावन मनांत बापा सारकें मन पुता सारकें काळीज पवित्र आत्म्याची सकत करपा तुजें थंय कुडींत बिडार करनासतना तें जाता तुजें पवित्र स्नान. देखून आतां फाटीं यायच्या पयल्या वचपाक आनी मुखार वास. 40-30 पर्यंत तो तांकां दिश्टी पडलो आणि देवाच्या राजा विशांत तांचे लागीं उलयलो. परतान दिश्टी पडलो कित्याक तांणी दिल्ली शिकोवन तांणी खंय विसरून मानून घेचे सत मानून घेचे म्हणून जिवन जावन तो दिश्टी पडलो. एक पावटी ते सांगता मेळिल्ल्या वेळार तांणी जेरुसलेमांतले भायर सण वचनाये. मात न्ही तांणी दिश्टी पडल्यार हांकां बूद येवना. तो संवसारान 3.5 वर्सां आसो न्ही जैती शिकोवन दिल्यार हांकां बूद येवना न्ही जाय की. देखून तो तांकां सत्राय दिता तुम्ही जेरुसलेमांतल्या भायर वचनाकात बगार बापान बसयलेल्या देण्याची बापान बसयलेल्या देण्याची वाट पळोवन ते देणे आपणायले उपरांत तांकां बूद आयिल्ली ताचे पयलीं येवना. जेजून शिकोवन दितना तांकां बूद येवना. साबार पडी तांकां कशें कितें तांकां देखून परतून जेजून तांकां बरें विंगड जाग्यार विवारसून तांकां सांगाचें पडलें ओपाऱ्या मुखांत. जिवन जाल्ल्या उपरांत तांकां बूद येवना भाव भयणीनो. देखून आतां म्हाका समजता हो पवित्र आत्मा तुमी घेतल्या शिवाय तुमकां बूद येना म्हणून. बेजार करनाकात. हो पवित्र आत्मा तुमकां मेळो ना जाल्यार आनी कितें तुमी भिवकूर रे आनी कितें तुमी संवसाराक चिटकोन जिवचे आनी कितें तुमकां कितें म्हणटात जेजूस सांगात ना ताजे एकवट ना ताजो मोग ना ताच्या खातीर जिवंक तुमकां खुशी ना. देखून जेजू हांगा म्हणटा जेरुसलेमांत तुमी भायर वचा न्हय बगार बापान बसयलेल्या देण्याची बापान बसयलेल्या देण्याची वाट पळोवन रावसय म्हूण. आतां बापान बसयलेलें देणें कितें. लुकाच्या एवांजेलांत वचवर 26 आनी वळ 40 आनी 9 ऐका बापान बसयलेलें देणें कितें म्हण थंय बरयलां. लूक चॅप्टर 24 वर्स 49. म्हज्या बापान बसयलेले ते देणे म्हज्या बापान बसयलेलें तें देणें हांव तुमचेर पाठयतलो. हांव तुमचेर पाठयतलो. पूण सर्गीत हांव येवचे सक्तेन बापान बसयलेलें देणें जावन सर्गीत हांव येवची सकत त्या सक्तेन तुम्ही बळवंत जायसर. सर्गीत हांव येवच्या त्या सक्तेन तुमी बळवंत जायसर. तुम्ही शहरांतच रावसय. हांगा तेंच बरयलां बापान बसयलेलें तुमी देणें जोडटा पर्यंत जेरुसलेमांतले तुमी भायर सण वचनाये. भायर सर वचा न्हय. बगार बापान बसयलेले देण्याची वाट पळोवन रावसय म्हूण ताणें तांकां ताकीद दिली. देखून पेंतेकोस्त परबेच्या दिसा पवित्र आत्मा तांचे देवान येता पर्यंत ते भायर वचोंक नात. तांकां वचोंक धैर्य नासलें. भियान कुडांनी कीळ घालून ते बसोन आसले. पण पेंतेकोस्ताच्या परबे दिसा जेन्ना पवित्र आत्मा तांचे देवान आयलो देवान बसयलेली ती सकत दैवीक सकत तांचे ते देवान आयले. देखून तो Acts chapter 1 verse 8 म्हणटा जेन्ना तो पवित्र आत्मा तुमचेर येतलो तुमकां पूण तुमचेर पवित्र आत्मा येतलो बापान बसयलेलें देणें पवित्र आत्मा तुमचेर येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटले. बळ मेळटलें. सकट दाटे मोठे जाले पैलवान जाले वय मू गोलियात जाले. हांगा गोलियात आसले गी हांगा गोलियात आत गी. तो आमचो भाव आसलो क्लिटस गोलियात गी. तो आमचो भाव आसा विक्रम गोलियात गी. आमी 5 जाण आसा कोणी गोलियात बरें दिसता गी तुमकां. कसलें बळ देखून आमी म्हणटा आत्म्याचें रूप घेवन सदां सासाय दैवेक सक्तेन तूं आत्म्याचें बळ सदां सासाय दैवेक सक्तेन तूं आमकां बापाच्या आत्म्या करपेच्या आत्म्या बरमोच्या काळजान करपेची बापाच्या आत्म्या करपेच्या बरमोच्या काळजान. भायर वचनाय म्हणून तांकां ताकीद दिली. आणि ताणे म्हळे ताणे म्हळे, त्या बासोन्या विशान म्हज्याच तोंडांतले अशें तुमी आयकला जो हांव उदकाचें स्नान आनी हांगा दिलें. बरें येयला ते बसयलेलें देणें कितें उदकाचें स्नान मेळ्ळें म्हणून तूं सर्गाक येता म्हणून चिंतून बसा नाका. साबार जाण म्हणजे उदकाचें स्नान जालां हांव सीधा सर्गाक येता म्हणून चिंतून बसून आसा. तांकां बरें येयलां कितें बरयलां जो हांव उदकाचें स्नान जुवान दिलें उदकाचें स्नान दिलें पूण तुमी पूण तुमी म्हजे शिस आनीक थोड्याच दिसांनी थोड्याच दिसांनी पवित्र आत्म्याचें स्नान घेतले. हें गरजेचें. पवित्र आत्म्याचें स्नान तुमी घेता पर्यंत तुमी बळवंत जायनात भावा भयणी.
तुम्ही म्हणजे शिस थोड्याच दिसांनी पवित्रात्म्याचे स्नान घेतले पवित्रात्म्याचे स्नान घेतल्यात अशे अशे धमदूत सांगता मेळिल्ल्या वेळार जेजू लागीं विचारूंक लागले, आ, सोम्या, ह्याच काळार वे तू इस्रायलाचे राज पुनर्स्थापित करतलोय. हे पुरा सांगता ना तरी आतांच गी ह्याच काळार गी इस्रायलचे राज पुन्हा स्थापित करतो ते आणि की इस्रायलाचे राज या राजवट की अंगबळे राजा की अंत आसोंक पळयता ते पूण जेजू कितें म्हणालो पूण ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें, जेजून तांकां जाप दिली बापान आपल्या स्वंत अधिकारान निश्चित केल्ली वेळघडी समजून घेवचे काम तुमचे न्हय. हा ती बापाची वेळगडी ताणे निश्चित केल्ली वेळगडी. आता पवित्रत्म दिवस बापान न्ही पुतान. पूत केवळ मागतालो बापा लागीं कित्याक तो भायर सरता बापा तावन आमी वचला हाज्या पयलें पडटा तुमच्या उडासा करता जॉन चॅप्टर 15:26 हो पवित्रत्म येता बापा तावन बापा तावन भायर सरता जॉन 15:26 बापा तावन भायर सरता त्या सात्विक आत्म्याक त्या सात्विक आत्म्याक म्हणजे सताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय नितीच्या सूर्या उजवाड फांकय सताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय नितीच्या सूर्या बापातान भायर सरता. जेजू बापातान भायर सरला हाजे पयलीं सांगलां तुमकां जॉन चॅप्टर 16:28 जो आमच्या वंजलांत वचो 16 आनी 28 बापा तावनच भायर सर बापातावनूच भायर सरता. हांव संवसाराक आयिल्लो. हें साबार जाणांक कळीत ना. आतां सरकार जेजू विंगड बसून आसा वडोलच्या शिकोवन ते तुमी आयकले देवा सोपूत म्हणून तो बापातावनूच भायर सरला. तुमचो पूत तुमच्या जावनूच भायर सरला तुमी ताका रोसूंक ना. हें समजून घेया. जेनीत प्रथम जेनीत म्हळ्यार बापातावन उपजाल्लो. तुमची भुरगीं तुमची रचन न्ही तुमची भुरगीं तुमचे तावन उपजाल्ली. हें साबार जाणांक कळीत ना. आतां कुडींतान उपजाल्या तर मोगातान उपजाता की ना कुरपातान उपजाता की ना सतातान उपजाता की ना. आतां सत हांवें मानून घेतना त्या सता वरी म्हजे तें सत येवन बिडार करता वय मोग तो मोग कितें म्हणल्यार हांव जाणा जाता त्या मोगा मारी पात वो म्हजे तें आयिल्लो मोग उपजाला की ना. हें साबार जाणांक कळीत ना. साबार जाणांक जायतीं सवालां म्हाका सवालां नात. देखून हांवें केदार सांगचें सुर्यातान उपजाल्लें वो तो सुर्यातान उपजाल्लें वतांत आसा दग विंगड करूंक जायना. वत आसा सूर्य आसा उबी आसा. सूर्य आसा देखून वत सूर्य आसा देखून उब. सूर्य नाचलो जाल्यार वत ना. ते बापातावन पूत बापातावन आत्म. हें समजून घे अशें तेन्ना आमकां सारकें कळटा बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संत. तेदळ मात आमकां समजता. आतां वाचून काड मागीर वाचच्या बदला आतां तूं वाच मॅथ्यू 28:18-19 आयका. मॅथ्यू 28:18-19 जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, जेजूचे सांग म्हणालो सर्गी आनी संवसारी सर्गी तशें संवसारी देवान म्हाका सर्व पदवी बापान दिल्या. देवान म्हाका सर पदवी दिल्या. देखून वसा आनी सुमेस्त परसांचे शीस करा. समेस परजांचे शिस करा बापाचे आणि पुताचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी तांकां पवित्र स्नान दिया. आमी बापा सवय पुता सवय पवित्र आत्म्या सवय एकवटताना हें पवित्र स्नान तुज्या आनी म्हज्या आमच्यान जाता. आनी आमकां एकवट येता कोण बापा सवय पुता सवय हाज्या पयलीं आदल्या हप्त्यान दिल्लो धाकलो उडास आसा रेंव आनी शिमीट उडास आसा. आनी पडी येवच्या हप्त्यान तेता निल्ली रेंवी हाडा शिमिटी हाडा आनी उदाकी हाडा आनी तुमच्या मुखार कालय आनी मागीर वरा घरा गेल्ल्या उपरांत तुमकां कळटा अयो रेंव आनी शिमीट घट्ट जाल्या विंगड करूंक जायना. कोणें घट केला बाबा कितलें बरें सांगतात उदकान. ह्या प्रमाणे पवित्र तुका आनी म्हाका आमकां बापा सवय पुता सवय एकवट येतना तो एकवट आमी जोडला वय तर बापा सवय पुता सवय पवित्र सवय आमी पवित्र जावन जिवंक शकता नाजाल्यार जायना. देखून जालें त्या एकवटान दिवची हांवें तुवें आमी थोडी मागणी करतना म्हणटात मनांतल्या बापा काळजांतल्या जेजू आनी कुडींतल्या आत्म्या. तशें न्ही बापी म्हजें तें पुती म्हजें तें पवित्र आत्माय म्हजें तें. आमी बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या सारक्याचे आनी स्वरुपायाचे.
ते काले तुमकां दाखलो दिलो मात त्रिएक देवा विशयान सांगतना कशें आमचें मन आवंगी, कशें आमची काळीज आवंगी, कशी आमची कुडी आवंगी, ह्या मनांत ह्या काळजांत ह्या कुडींत आमी अनुभव करता, जानवाय अनुभव करता, मोग अनुभव करता सकत, त्या प्रमाणे कशें तिनी ह्या कुडींत एकवटल्यान तशें बापा पुता पवित्र आत्म्या सुवाय आमी एकवटा आसय. आतां पाठीवन मुखार वाचा हेच्या पयले वाचपान. पूण तुमचेर पवित्र आत्मा येतलो तेन्ना आतां हेका पवित्र आत्मा येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटले. 32 वर्सां पयलें म्हाका अनुभव जाल्लो आनी त्या दिसता न्हू एक घडी म्हाका असकत काय बगूंक ना. अयो कितें सांगचें, कितें उलोवचें, कितें करचें, कशें ना. तें म्हाका लाभिल्लें बळ, म्हाका मेळिल्ली ती जानवाय, म्हाका मेळिल्लें तें धैर्य भाव भयणीनो एक घडी हांवें वगडावंक ना. देखून निरंतर वाळूनच आसा. जिविताची जर वाळूंत आसा, जानवेची जर वाळूंत आसा, कुरपेची जर वाळूंत आसा, मोगाची जर वाळूंत आसा, काकुळतेची जर वाळूंत आसा, तेन्ना आतां पवित्र आत्मा तुमचेर येतलो. तुमकां बळ मेळटले. एका घडयेक न्ही, एका दिसाक न्ही, एका हप्त्याक न्ही, एका म्हयन्याक न्ही, एका वर्साक न्ही, जिनभर. कित्याक वडो आयकलां तुमी जॉन 14:17 कितें म्हणटा? संवसार ताका वळखना, तुमी ताका वळखतात. कित्याक तो तुमचे सवे. ऐका जॉन 14:17 तसो तो सतासो सतासो आत्मो संसार ताका घेवंक सकाना. कित्याक संसार ताका पळयना, ताका वळखायना. पूण तुमी ताका वळखतात. कित्याक तुमचे सांगाता आनी तुमचे थंय तो रावता. सदां काळ रावता. 16वी ओळ सांगता तुमचे सवे 16वी तवळ हांव बापा लागीं मागतलो, तो तुमकां एक मसतदार दितलो आनी हो तुमचे सवे सदां काळ रावतलो. देखून तुमकां बळ मेळटलें म्हळ्यार अर्थ सदां काळ तो पवित्र आत्मा दिता तुमकां. कुरपा, उर्बा, उमेद, धैर्य, बळ, भलायकी, मात उजवाड, गिन्यान, समजणी, जानवाय, बूध आनी वडोल वाचला न्ही तुमी साहित्य आसात. हाचे पयलीं हांवें सांगलें न्ही तुमकां जानव्याच्या बुकान 7 आनी 22 पवित्र आत्मा तुका कितें करता, तुजो जिनस कसो बदलता आनी कितें पळय तें वाचून काड. सांगूंक वाचूंक वेळ ना. जानवायेंत एक आत्मो आसा. जानवायेंत एक आत्मा आसा. हो आत्मो बुद्धवंत तुका बुद्धवंत करता, पवित्र तुका पवित्र करता. अप्रतिम तो, जिनस्वार तो, सूक्ष्म तो, सुटसुटीत तो, तीक्ष्ण तो, निर्मळ तो, नितळ तो, अखंड तो, दयाळ तो, चतुर तो, आडोंग नसो आसलेलो. ऐकता ना तुमकां कशें बघता आमी आसा, आमी जाल्याय. पवित्र आत्मा आपशान आमकां बघता. हांव चतुर, हांव तीक्ष्ण काले म्हळ्यार वाचलें न्ही तुमी. हें सकट तुजें जाता. हांव पळयता न्ही पवित्र आत्म्यान भरल्यान तें हांव पळयता. हें उतार सत. ती जानवाय हांव पळयता, ती बुद्धवंत हांव पळयता, ती चिरूकाय हांव पळयता, ती चतुराय हांव पळयता, ती इक्ष्ण ती समजोनी हांव पळयता. पवित्र तुजें तें येयला मात्र. नाजाल्यार आमी कितें म्हणटात बिजूड जाल्यार ल्हानशें घडलें तेदळ म्हाका राग येता. ही मागण्यांत आसात गी, देवाचे उतार आयकोन आसात गी, ही काली नांवां ती कितें मात हेरां मुखार नाटक करतात गी म्हणल्यार म्हाका बगता. आतां मुखार आयका. उपरांत जेरुसलेमांत सगळ्या जुदेयांत आनी समारियांत आनी संवसाराच्या पोंत पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितेल्यात. कोणाय मुखार साक्ष भियोंक ना. कोणाय मुखार साक्ष संवसाराच्या पोंता पर्यंत म्हाका तुमी साक्ष दितेल्यात. न्ही धर्माक, न्ही संस्थ्याक, न्ही वडिलाक, न्ही सेवकाक. साक्ष जेजूक. कितें दिसता तुमच्या धर्मा विशयांत उलयनाका, जाती विशयांत उलयनाका, संस्था विशयांत उलयनाका, सेवका विशयांत उलयनाकात, वडिला विशयांत उलयनाकात, तुमच्या वाड्या विशयांत या पिरगेजी विशयांत या देशी विशयांत उलोवंक वचनाकात. उलयता तर ताजी वडवीक उलया. कोणाची? सोम्याची. पवित्र आत्मा तुमकां काल ताची वडवीक उलोवंक लायतलो. आनी कितें जातलें? ताणें इतलें सांगून जातच ते पळोवन आसतनाच ताका वयर उबान व्हेलो. बोला न्ही सांगचें आसा, सांगून तांकां धैर्य दिवन
तुम्ही रावा रावा बापान बसलेले देणे तुम्ही जोडटा पर्यंत जेरुसलेम म्हटलं बाहेर वसा नका सांगून पोळ्यान तांच्या दोळ्या मुखार तो ताका वयर वयर उबान वेलो ताका वयर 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 उबान उबान वेलो. वेलो जिवंत जेजूक उबान वेला जैत वंदल्या जेजूक उबान वेला महिमे वंदल्या जेजूक उबारन वेला वयर वेला आणि तांच्या दोळ्या मुखा वयलो ताका एक कुपान लिपयलो आणि कुपान ताका लिपयला आता कुपां वयर कोण आसा कुपान तांचेर दांपान घाललें बापान तांकां आयकाशें केलें मोगाचो पूत ताकाच आयका रे कितें सांगता तेंच करा रे मोगाचो पूत ताकाच आयका रे कितें सांगता मार्कस वांजेला वसवर 9 आणि 7 कुपान तावन एक थाळो आयकालो म्हणटा हांगा आयका मार्क चॅप्टर 9:7 तितल्यार एक कुपान तांचेर दांपान एका घाले कुपान म्हळ्यार मोड कूप म्हळ्यार कळटा तुमकां मोड क्लाउड्स कुपान तांचे दांपान घालें आणि कुपान तावन एक ताळो आयकालो कुपान तावन एक ताळो असो आयकालो हो म्हजो मोगाचो पूत कोण असो ताळो वडलो तुमी आयकलें जेजू पूत देवाचो जेजू पूत देवाचो म्हणून जायतें तुमी वय मग जायतें देवाचें उतर खाण दिलें बाबान वय मग आतां ताळो कोण असो कित्याक बापाचो ताळो कोणा विशयांत उलयता तुजे विशयां म्हजे विशयां आमच्या विशयान गे कोणा विशयांत उलयता ओ म्हजो पूत म्हणून आपल्या पुता जेजू विशयांत उलयता ओ म्हजो पूत ताका तुमी आयका रुपांतर जाल्लो पेद्रुए जाकोबे जुआवे एलियागी मैजेगी कोण आपल्या रुपांतर जाल्ल्या पुता विशयान बाप उलयता कुपान तावन एक ताळो देखून हांगाय ते पळयत आसतना ताका वयर वयर उबान वेलो आनी एका कुपान लिपयलो ताका लिपयलो तर तो कुपा वयर सोडून गेला तो कुपा एकलो साबार कितले वर्सां म्हाका गुर्तू ना सुरवेर त्या कुपा वयर सोडूंक एकलो आश येतालो जाणान कितें तुमी कोण तुमचो मांव आनी कोण आयजाया चॅप्टर 14 वर्ड 14 हांव कुपां प्रास वयर सोडटलो म्हूण बरयलां तें आयका हांव कुपाप्रास ऊन सडतलो हांव कुपां प्रास वयर सोडटलो महोन्नत सारको हांव जातलो देखून ताणें सांगलें तुमचो मांव म्हणून सोडले तो आनी ताका दंड रावल्यात तुमी कुपां प्रास वयर सडलेल्याक दंड रावा कोण सडला जेजू न्ही तो लुसिफर तो म्हणटालो मात हांव सोडटा म्हण सडलाय सोडूंक जाल्यार ताची शिमटी धनवण घालां सकला वागोळ्याची शिमटी पळय धਰਨ वागोळ्याक वोडन बोटींतले खंय डोक्यार वण काडल्या बरी ताची शिमटी धਰਨ ताका वण हांवें सांगचें न्ही रोमन्स चॅप्टर 16 वर्स 20 सांगता रोमा घरां पयल्या पत्रांत वसर 16 आनी 20 सांगता आयका तवळ समाधान असो देव समाधान असो देव सैतानाक बेगीनच तुमच्या पांयांतळा घाल मस्तीतलो मस्ती लावन ताका पण जेजू कुपां प्रास वयर चडला आनी कुपां प्रास वयर आसा ना कोणाचें सिंहासन आसा कोणाचें आमी महिमा दिव्या देवाक महिमा दिव्या रास करता सर्गा राजा ताची स्तुती करया आमी स्तुती करया बसला तो सिंहासना आमी महिमा दिव्या देवाक महिमा दिव्या रास करता सर्गा राजा ताची स्तुती करया आमी स्तुती करया बसला तो सिंहासन देखून ताका उभान वेलो कुपां प्रास वयर कुपान लिपयलो लिपयलो अशें सडत वेताना आणि आनीकी मळपाकच दिश्ट लावन आसतना धवे वस्तू नेसलेले दोग जण एकाच सणे तांचे सरशी उबे हे जाले धवे नेसले खंय थावन आयले दुबय थावन कोण आरबी म्हण चिंतात की तुमी जेजू वयर सर्गा सोडून वताना आनीकी वयरूच पळोवन रावल्लें पळोवन दोग जाण आंज धवे नेसले आंज देवोन येतात आनी कितें म्हणटात ते म्हणाले ते आंज देवदूत तांकां म्हणाले गलिलेच्या मनशानो गलिलेयाच्या मनशानो तुम्ही अशे मळपाक दिश्ट लावून कित्याक उबे रावल्या वय सर्गा सोडून गेल्यात तुमच्या सोम्याक कित्याक तुमी पळोवन रावल्यात हो तुमचे मदलो वयर उकल वेला तो जेजू तुमचे मदलो कितें गेला ताका पोर लागी वयर उकल वेला तो जेरुसलेमान दोर लागी गर्द्यांच्या गोठ्यान दोर लागी कुर्सार उमकळे लागी
खंयच्या इमाजांतली पळय लागीं तुमचे मोकलो वयर गेल्लो तो चडिल्लो तो वयर उखलवेला तो जेसू तो जेजू जसो तुम्ही ताका सर्गाक सोडून जसो वेताना तुम्ही ताका सर्गाक सोडून वेताना पळयला पळयला दोळ्यांनी तसोच तसोच परत्यान येतलो येतलो देखून आमी म्हणटा जेजू मेलो जेजू जेवण जाला जेजू नव्यान येतलो जेजू नव्यान येतलो तो सोडून गेला तो सर्गाक सोडून गेला देखून तो सर्गार आसा देखून तो आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी वाचता एफएस घरां पयल्या पत्र 1:20 कितें म्हणटा एफिशियन चॅप्टर 1:20 हेच पदवे वरवीं आपल्या पुताक ताणे मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो आनी सर्गारासान आपल्या उजव्याक सिंहासनार बसयलो पत्यान वाच खंय बसयला हेच पदवे वरवीं ह्याच पदवे वरवीं आपल्या पुताक जेजू क्रिस्ताक ताणे मेल्ल्यांतलो ताणे जिवंत मेल्ल्यांतलो उठयलो जिवंत उठयला आनी सर्गारासान आनी सर्गाराजांत आपल्या उजव्याक आपल्या उजव्याक सिंहासनार बसयलो सिंहासनार ताका बसयला देखून आमी सत मानता म्हणल्यार मागण्या तो हर एक दीस म्हणटा आमी तो उजव्याक बसोवन आसा तो बापाच्या उजव्याक बसोन आसा आनी तो खंय आसा सर्गार आसा देखून तो जुवांच्या वांजेलांत सर 1:18 कितें सांगता ऐका जॉन चॅप्टर 1:18 कोणेय देवाक केदींच पळयल्लो ना देवाक पळोवंक जायना बापाक पळोवंक जायना तो अदृश्य ದೇವರು ದೇಹ ಇಲ್ಲದವರು ವರ್ಣ ಇಲ್ಲದವರು ರೂಪ ಇಲ್ಲದವರೇ ದೇವರು देखून हांवें तिकांतरां घडल्यात ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮ ದೇಹ ವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲದ ಸಕಲ ಜನರ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನು ದೇಹ ವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲದ ಸಕಲ ಜನರ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನು ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮ आता वास कोणेय देवाक केदींच पळयल्लो ना कोणेंच देवा केदींच पळयल्लो ना पूण बापाच्या गोपांत आसा त्या ताच्या एकल्याच पुतान तुजो पूत खंय आसा बापाच्या गोपांत आसा बापाच्या कोपांत आसा फाटल्यान आसा बापाच्या गोपांत आसा बापाच्या गोपांत बापाच्या महिमेंत आसा सर्गार आसा खंयसर बाप आसा थंयसर आसा ताच्या त्या एकल्याच पुतान बापाची आमकां वळख करून दिल्या बापाची आमकां वळख करून दिल्या जेजून आमकां वळख करून दिल्या बापाची देखून बापी आनी पुती पयलेंच जेजू म्हळ्यार देव मनीस संवसाराच्या पयलेंच दर्शनांत दानियेलान पळयलां आमी वाचता दानियेलाच्या बुकांत 7:9 आनी 10 ते बापा विशयांत 13 आनी 14 पुता विशयांत ऐका डॅनियल चॅप्टर 7:9 and 10 ऐका हांव पळयत आसतना पळयत आसतना सिंहासनां एका जाग्यार दवरली ती सिंहासन एका जाग्यार दवरली आनी एक जाणटो आपल्या आसनार बसलो जाणटो म्हळ्यार जाणार आतां जाणार कोण किर्तन 139 वयर कितें बरलां एका साम 139 वयर कितें बरलां साम 139 देव सर्व जाणार कोण तो जाणार म्हळ्यार जाणतो कोण तरी हांगा बापा विशयान गेला एक जाणतो आपल्या शिवास आणि एक जाणटो आपल्या आसनार बसलो आसनार सिंहासनार बसलो ताची वस्त्रां हिमापरी धवी ताची परत ताका बापा खाली पुरो धवत दाखयला सगळो धवत तुका वस्त्रांय धवी आणि ताचे तकलेचे केसी धवे कापसासारखे नितळ आनी धवे ताचे सिंहासन ताचे सिंहासन एका उज्याच्या आकट्यापरी उज्याच्या आकट्यापरी कितें म्हळ्यार देव म्हळ्यार उजवाड आणि ताची चक्रां जलत्या उज्या बरी ताचे मुखार थावन एक उज्याची न्हंय वाळटली आणि हजारांचे हजार ताची सेवा करतले बापा विशयान तें बरयलां मोहनात बापा विशयान देवा विशयान आतां त्या 6 वसरांत 13-14 कोणा विशयान बरयलां का हांव म्हज्या रातच्या दर्शनांनी पळयत दानियेल त्याच दर्शनांत रातच्या दर्शनांत पळयत आसतना मनशाच्या पुता सारको आतां हांगा पळया न्ही मनशा पुता सारको मनशाचें रूप आसचो कोण एकलो देव मनीस जावन आयला मागीर ते दानियेलाक हें दर्शन मेळना केदाळा जे संवसाराच्या पयलें वय पूण त्या दर्शनांत तो पयलेंच पळयता दानियेल मनशा पुता सारको कोण एकलो मळपाच्या कुपांतल्यान येता तो आतां चड उरलो तुमी पळयला वय पूण वो दर्शनांत येवन सय पळयता आयला न्ही दर्शनांत
येवसो पळयता मळबाच्या कुपांतल्यान येवसो हांवें देखलो तो जाणट्याशी आयलो आनी ताका ताचेशी वेलो ताका दिली पदवी ताका दिल्या पदवी महिमा. आता दुसरे फावटी जेजू संवसाराक येता कित्याक येतलो कुपां बाराबर तो येतलो कित्याक येतलो ताजी पदवी घेवन येतलो ताजी राजवटके घेवन येतलो ताजी महिमा घेवन येतलो आनी मनशाकुळाची झडटी करूंक तो येतलो पदवी घेवन येतलो ताजी रास पदवी घेवन येतलो देखून त्या हांगा एका सोर म्हणटा तुजी रास पदवी घेवन येताना आयकल्या तुमी लुकास मंजेला वचो 23 वळो 40 आनी 40 आनी 1 तो सोर कितें म्हणटा आयका 42-43 उपरांत 42-43 तो जेजू लागीं म्हणालो जेजू तू रास पदवी घेवन कशें म्हणटा पळया परतन येतलो कितें घेवन येतलो तू रास तूं पदवी तुजी राज पदवी घेवन येताना म्हजो उगडास तो हांगा कितें बरयलां दर्शनांत कितें पळयता दानियेल ताका दिली पदवी ताका दिली पदवी महिमा ताका दिली महिमा आनी रायपण ताका दिले रायपण सगळ्या भासांचो आमी म्हणटा राजवटकी पदवी आनी महिमा जावं तुजी अदनिया जावं तुका सोमिया जावं तुका क्रिस्ता राजवटकी पदवी आनी महिमा जावं तुका अदनिया जावं तुका सोमिया जावं तुका क्रिस्ता देखून तो आसा बापाच्या उजव्याक आमी वचता हेब्रेवां बरयल्या पत्रां वचवार 12 आनी 2 ऐका हिब्रूज चॅप्टर 12:2 आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमी खंचोया देखून ह्या फुडां तुमचे दोळे गर्दनाच्या गोठ्याचेर बाळोक जेजूचेर कुर्सारला उमकालच्या जेजूचेर दवर नाकात बाव बीन कोणी सांगून केदो व्हडलो सांगून म्हाका ऐका कित्याक देवाचे उतार सांगता आमची दिश्ट आमची नदर आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमी खंचोया जेजूचेर आमी खंचया खंयच्या जेजूचेर आमी खंचया बरो येयला थंय खंयच्या जेजूचेर आमी खंचया तसो आमच्या भावार तसो तसो आमच्या भावार तसो अरंभ आमच्या बोरवशाचो अरंभ आमच्या ससनाच्या जिविताचो अरंभ आणि शेवट आणि तो शेवट आपणाक लाभोंक असलेल्या आनंदा खातीर लस म्हूण लेखी नासतना खुर्साचे मरण मरूंक तो तयार जालो आणि खुर्साचे मरण मेला तो कुरीस पळयतना काली बाबा विक्रमांताच्या शिकवण्यान बरें सांगलें तो कुरीस तुका म्हाका आमकां उडा सारता कित्याक तुजे पुरे अपराध तुजेर पडले शिराप ताणें कितें केल्यात गलेशियन चॅप्टर 3:13 गलेशियन 3:13 कितें केल्यात आमच्या उडासा काडच्या खातीर तांणी केल्लो त्याग सॅक्रिफीस वरयल्ले रगत उडासाच्या खातीर मात्र आमचे पासो शिराप जाल्लो जावन क्रिस्तान आमकां नियमशास्त्राच्या शिरापांतली सोडयला म्हणले गुर्तू पूण हांगासर कितें बरयता हिब्रू चॅप्टर 12:2 मुखार वाच आपणाक लाभोंक असलेल्या आनंदा खातीर लस म्हूण लेखी नासतना खुर्साचे मरण मरूंक तो तयार जालो आनी आतां तो देवाच्या सिंहासनाच्या उजव्याक बसला आता खंय बसला देवाच्या बापाच्या सिंहासनाच्या कुशीक उजव्याक तो बसला पदवी घेवन बसला अधिकार घेवन बसला राजवटकी घेवन बसला पळय न्ही देवाचे उतर फट घेसत मागीर कोणें कितें सांगिल्लें पातें वचून देवाचे उतर सत मानता ह्या फुडां थंय सुरू कितें बरयल्लें आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमी खंचोया ह्या जेजूचेर खंचया जैतवन जाल्या जेजूचेर खंचया महिमेमन जाल्या जेजूचेर खंचया जिवन जाल्या जेजूचेर खंचया सरकार सिंहासनाचेर बसून आसलेल्या जेजूचेर तुमी तुमचे दोळे खंचया नदर खंचया देखून हांवें ते कंतार केलें नदर तुजे जेजूचेर दवर मनशा भेरांत जे पेडेचेर लोटकोनशा नदर तुजे जेजूचेर दवर मनशा भेरांत जी पिडेचेर लोटकोनशा जेजूक उलो मार जेजूक लागीं सर पांयां तळा मेळटा सोडका जेजूक उलो मार जेजूक लागीं सर पांयां तळा ताच्या तुका मेळटा सोडका नदर तुजे जेजूचेर दवर मनशा भेरांत तुजे पेडेचेर लोटकोनशा नदर तुजे जेजूचेर मनशा भेरांत तुजी पिडेचेर देखून तुजी नदर बाळोक जेजूचेर दवरता जाल्यार तो तुका ल्हान दिसतलो तुकाच वड करतलो
खुर्सायल्या जेजूचे तुझी नजर दोतल्यार विद्रूप जाल्ले तेजे मुखामळ तुका विद्रूप करतले. जैतवन जाल्ल्या महिमेवन जाल्ल्या सर्गा सोडून गेल्ल्या परजलच्या उज्वलच्या जेजूचे तुझे नदर दवरता जाल्यार तुझे मुखामळ परजलतले. कीर्तन 34 आणि वळू 5 ऐका. Psalm 34 verse 5. ताचे नदर लया आता ताचेर म्हळ्यार खंयच्या जेजूचेर? त्या जेजूचे तुमची नदर दवरा आणि तुमचे मुखामळ परसलतले. हे बावुल्ले न्ही तुमची मुखामळा बावुल्ले न्ही. या संसारी मनशान सत ज्ञान आसून संसारी आपण सेवाक म्हणून तुमची तोंडां कितें करिल्ली? कित्याक बावुल्ली? तुमची दिश्ट कोणाचेर दवरूंक तुमकां शिकयल्लें? तो तुमकां ल्हान दिसता. बाळक जेजूचे तुमची दिश्ट आसल्यार कोण ल्हान? तो ल्हान, तुमी कोण व्हड? वैम त्या जिवन जाल्ले जेजूचेर दवरतना तो तुमकां ल्हान दिसता की व्हड दिसता? आनी आमी आमकांच तितलें समजल्यार पुरो. इतलें समजल्यार पुरो. कोण की तुमी आयकची गरज ना. हें सत जाणा जाल्यार पुरो. तुमी परस जळटल्यात. ताच्या महिमेन तुमी भागीदार जाल्यात. ताच्या जिवंतपणांत तुमी भागीदार जातल्यात. आनी खंयसर तो आसा थंयसरी आमी वचून पावतल्या. आमी वाचता हेब्राय पत्रां 10 आनी वळू 11-12. Hebrews chapter 10 verse 11-12. हर एक यासक दिसपरते आपल्या मण्यारपण चलयता. कोणी शिकोन आयकून म्हजे विरोध कितले उपराटल्यार म्हाका भिरांत ना. कित्याक म्हजी नदर आसा ताचेर. आनी तुमकां हांव सांगता तुमी दवरा तुमची नदर जिवन जाल्ल्या जैतेवन जाल्ल्या महिमेवन जाल्ल्या बापाच्या उजव्या बसून आसल्या सिंहासनाचेर थंयसर परजलच्या त्या जेजूचेर. आतां ऐका. हर एक यासक दिसपरते आपल्या मण्यारपण चलयता. आनी परत्यान तिन्स बलिदाना तो भेटयता. तरी ह्या बलिदानांक पाप काडची सकतच ना. पूण क्रिस्तान सर काळांच्या पातका खातीर एकच बलिदान भेटयले. आनी तो आतां देवाचे उजवेशी बसला. कितले कडेन बरोवन घाला. तो आतां बापाच्या उजव्या कुशीन तो बसून आसा. देखून ताच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया. महत्वाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 28 वळ 16-20 पर्यंत. ताणे 11 गलिलेया गेले आनी जेजून तांकां मेळोवंक सांगलेल्या दोंगरार येवन पावले. ताका पळयतच शिसांनी ताका नमस्कार केलो. तांचे भितरल्या थोड्यांचो दुबाव ताका पळयताच. कोणा पळयलें तांणी? मेल्ल्याक गी जिवन जाल्ल्याक? आतां आमी नमस्कार करचे कोणाक? बाळकाक गी कुर्सार उमकाळटल्याक गी जिवन जाल्ल्याक? पळया न्ही एक आमकां पवित्र आत्मा कशें दाखोवन दिता पळया. जिवन जाल्ल्याक आमी नमस्कार करीचे. तांचे भितरल्या थोड्यांचो दुबाव तवळ पर्यंत वचूंक नातलो. वडोली भावान सांगलें न्ही इतलें देवाचें उतर दिल्ल्या पर्यंत तुमचे मदें आसाच तोमास. एकलो तोमास आनी एकलो तेमास आनी एकलो कोण कैपास आनी एकलो पाल्पोनस आनी एक फोनस आसात न्ही. दुबाव नाका. डाऊट आउट बिलीव यू बिलीव. पळया न्ही दोनूच सुत्रां दिल्या तुमकां. बिलीव यू डाऊट यू आर आउट. जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो सर्गी आनी संसारी देवान म्हाका सर्व पदवी दिल्या. पळया न्ही खंयची पदवी आमी आपणायची. ती पदवी पवित्र आत्मा आमकां देण्या रुपार मेळटना आमी पदवी आपणाचेंच जोडटा. कोणेय आमकां पदवी दिवची गरज ना. आज हांव अशें फाटल्या 32 वर्सांत हांव धैर्यान उलयतां देवाचें परगट करता. मात न्ही तुमकां सगळ्यांक भावार्थांत चलयता जाल्यार ही पदवी म्हाका ताणें दिल्या. पवित्र आत्म्याचे ध्यान आमकां ती पदवी दिल्या, धैर्य दिलां, बळ दिलां, जन्म दिल्या. मात्र न्ही ताणें आमकां वाटुक्ती केल्या. देखून वसा आनी समेस्त परसांचे शीस करा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया. आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर्व आज्ञा पाळूंक. ताच्या आज्ञा पाळूंक. ताणें दिल्ल्यो आज्ञा पाळूंक तुमकां. जेजून कितें सांगलां तेंच पाळूंक तुमकां हांवें सांगचें. दुसरें खंयचें पाळी नाका. तांकां शिकया आनी ताणें आमकां आश्वासन दिलां. आमकां ताणें बसयलां कितें? आनी हांव सदांकाळ मनशा रुपार न्ही सदांकाळ पवित्रात्म्या रुपार बापान बसयल्या देण्या रुपार सदांकाळ संसाराची अखेर पर्यंत सांगला न्ही तुमकां. आनी तो तुमचे सवय सदांकाळ. तो कोण? जेजूस आत्म्या रुपार
2 Corinthians chapter 3 verse 17 सांगता वो सोमी म्हळ्यार कोण ते बरें ना वो सोमी म्हळ्यार आत्मो ऐका 2 Corinthians chapter 3 verse 17 हो सोमी म्हळ्यार आत्मो हो सोमी म्हळ्यार आत्मो देखून आतां हे बापी आत्म्या रुपार पुती आत्म्या रुपार पवित्र आत्म्या रुपार आमचे सवे आसून आनी हांव तुमचे सवे संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमचे संगत आसतलो म्हणून उगडास दवरा उगडास दवरा. आणि निमाणे इब्राहिम बयल्या पत्र 1:3 आणि 4 ऐका हिब्रू चॅप्टर 1 verse 3 and 4. हो पूत आपल्या बापाचे महिमेचो परजळ आता वो जेजू आसा बापाचोच परजळ बापाचोच मोग बापाचीच सकत बापाचीच कृपा बापाचेंच सारकें स्वरूप व्यक्तित्व सैम आणि त्याच्या व्यक्तित्वाचे संपूर्ण सारखे अरे पुरतं म्हणलं त्याच्या बापाच्या व्यक्तित्वाचे संपूर्ण सारखे तो आपल्या शक्तिवंत उतरान सगळी सृष्टी सांभाळता. होय ताच्या उतरावर आता पुऱ्या उतरांत आठपण आसा खाली बाबान हांगा उल्लेख केलो न्ही जल्माल्या भुरग्याक ताणून मरच्या म्हाताऱ्याक सयत जाय जाल्यार सगळें देवाच्या उतरांत आसा म्हणून जल्माल्या भुरग्याक आनी निमाण्या मरणाच्या तनेर आसलेल्या म्हाताऱ्याक सयत कितें गज आसा तें सगळें पवित्र पुस्तकांत आसा देखून मनशाकुळाचे पातक धुवन काडटस तो आता सर्गी महिमेवंत देवाच्या उजव्याक बसला. कितले कडेन बरयला तो आता सर्गी महिमेवंत देवाच्या उजव्याक महिमेवंत बापाच्या देवाच्या उजव्याक तो बसला. देखून भाव बहिणी त्या महिमेंत भागीदार जावंक त्या उजवाडान सदांच आमी जिवंक वय ताणें बसलो तो पवित्र आत्मो जोडल्यार मात्र आमकां आमी तयार करीत ताणें दाखयल्या सता नितीच्या वाटेन चलोवंक मातने संवसारांत आसतनाच बापा पुता पवित्र आत्म्याचे एकवटांत जिवंक आनी ते आमी जिवीत जोडलां जाल्यार मात्र आमकां खंडी जावन खंयसर बाप आनी पूत आसा थंयसर तसो पवित्र आत्मा आमकां एक दीस आपोवन व्हरतलो आनी ससनाच्या जिवितांत आमकां भागीदार करतलो. तसो आत्मो देण्या रुपार आमकां सर्वांक जेजूच्या नांवान बाप दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.